तुमकां सगल्यांक जेजू सोवे माय मोगाचो योगकार दिता. ह्या मिसान वांटो घेवंक तुमची जी खाजगी मागणी आसात, इंतेसां आसात ती मनांत दवरात आनी आमी एकामेका पासत मागया आनी बरोबर आमच्या गोंयच्या लोकां पासत, भारताच्या इंडियेच्या लोकां पासत आनी संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीनां भावनो, तुमकां माय मोगाचो जेजू सोवे योगकार दिता. तुमी दर दिसा हांगसर ह्या बाजिलिकेंत मिसान वांटो घेवन अदीक आनी अदीक जेजू सारकी जावंक लागल्या. तो आयज आमकां जेजू अशें सांगतलो, हांव येसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. खूब फाटीं आमी दुसऱ्यांचे वायट नदरेन चिंतता, उलयता, कोत्ता. आमी जेजू फाटल्यान वचूंक जाय. जेजूचो अधिकार आमच्या मनांत धरून ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलोंक जाय. तशें जावंक ना जाल्यार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी ताचें बोगसणें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somjaka kutkor, somjaka kutkor, Krista kutkor, Krista kutkor, somjaka kutkor, somjaka kutkor. मागुया. आयज जावन आसा निमाणो दीस पास्कांच्या म्हणून हितून संभ्रमणेचो आनी आयज आमी जोन ऑफ आर्क हाचें फेस्त संभ्रमता. सोरपुदेदार देवा आमच्या बापा, पास्कांची परब आमी संभ्रमून जाली. तातूंत आटापलेल्या पवित्र गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत आनी दिसपटे चालींत आमकां दाखोवच्याक तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी आयकोया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. आमी रोमाक पावतोच एका खाजगी घरांत राबोवंक पावलो
रोज्या मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाय दवरलो. 3 दिसां उपरांत तांणी जुदेवांशा मुखेल्याक आपयले. ते एकठांय जातोच तांणी तांकां म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकांच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती सवयांचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुसलेमांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकारांच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतोच म्हजेर मरणाचें फर्मोण मारूंक म्हजे सवें तांकां कांयच मेळोंक ना देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जोरी म्हजे परजेचेर आड म्हजें कसलेंच गोराणें नासलें, तरी हांवें सेसाराक उलो मारचो पडलो. आनी हेच पासत तांकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खुशी जाली, कित्याक इस्रायलाच्या परवाशाक लागून ह्यो संकली हांव सोंसतां. 2 आख्खीं वर्सां पावलो भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येताली तितल्यांकूय तो बरे भशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलींच आडखळ नासतना देवाचें राज परगटालो आनी सोम्या जेसू क्रिस्ता विशीं शिकोवन दितालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुजें मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. आमी म्हणया, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुजें मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पर स्वर्गार सिंहासनार बसलो. ताजे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताजी बारीक नदर मनशाचे भुरग्यांक तपासून काडटा. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुजें मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. बऱ्या तशेंच नश्ट्या मनशाक सर्वेस्पर कोसाक लायता. जुलुमाचो मोग करतल्यांचो ताच्या काळजाक कांटालो दिसता. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुजें मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशाक ताचें मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा, तुजें मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. उद्गार. Soy sarvesparak, soy sarvesparak. जेसू म्हणटा, हांव तुमचे सोरी स्वताचो आत्मो धाडटलो. तो तुमकां पूर्ण स्वत शिकयतलो. Soy sarvesparak, soy sarvesparak. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा पडमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रू परतलो आनी जेजूचो मोगाचो शीश आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें देखलो. ह्याच शिसान रात जेवणार जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून ताका म्हणलोलें, सायबा, तुजो गात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सोम्या, हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीस मरचो ना म्हूण भावां मदें खबर जाली, पूण तो मरचो ना अशेंय जेजून पेद्रूक म्हणलें ना.
बोगोर हांव येसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? होच शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणो. जेजून केल्ल्यो आनिकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरल्यो जाल्यार बरोवंक पडटलीं आसलीं तीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, खूब पाटी हांवें सुरवातेक सांगल्या ते प्रमाणे जेजूचीं उतरां आमी हातून तातून पडटा. बऱ्याक न्हय तांकां चेपून दवरपाक, खाली उडोवपाक, तांकां नाकारपाक असलें आमी करूंक फावना. पूण बरें पळय तें करूंक जाय. पावलूच्या जिवितांत तशेंच घडलें. तो बरें कोत्तालो जेजूच्या नांवान आनी हाका लागून जे जुदेव आसलेले पळय व्हडले मनीस अधिकारी ताणें ताचेर निशेध मारलो. जे कोण रोमकार आसलेले व्हडल्या दर्जाचे ताणें पळयलें की ताचें सोबें कांयच ना ताका जिवेशी मारच्याक. पूण हे ना म्हूण लागले. ताणें केलां ती कर्तूब सारकें न्हय. हाका लागून ताणें सेजाराक उलो मारलो. म्हणटच तो सेजारियाक आसलेलो थंयचो तान जेरुजल्याक आयलो आनी जेरुजल्याक सावन आतां तो रोमाक वता. रोमाक ताका वचोंक जाय आसलेलें. कित्याक? हे पळयात, ह्या धाकट्यो धाकट्यो वस्तूंनीच आसात. पूण ताका जेजूचें नांव फुडें परगटूंक जालें. तूं म्हज्या फाटल्यान ये. जेजून ताका सांगलेलें, हांव तुका वता पळय थंयचो तूं वचोंक भियेनाकाय, पूण काळजीदारपणी सगळें स्पश्टपणी तांकां सांग. आनी तशेंच जालें. तो रोमाक गेल्या उपरांत 3 दिसांनी सगळ्या अधिकाऱ्यांक ताणें आपोवन हाडलें आनी ताका सांगलें, पळय हांवें कांयच वायट आमच्या इस्रायल पोरजेचेर करूंक ना. हांवें सगळें बरे भाशेन पाळलेलें आसा. पूण म्हाका ताणें अशे भाशेन नाका पुरो केला. पूण हांव ह्यो सांखळे घालून आसा ते फकत एका कारणाक लागून, इस्रायलच्या बोरवाशाक लागून. तांकां समजोंक ना पूण हांव तें जाणो. आनी ताणें सगल्या जाणांक येता तितल्यांकूय देवाचे राज्याची खबर सांगली आनी जेजू क्रिस्ता विशीं ताणें सगळी शिकवण दिली. हें जेजूनच आमकां सांगलेलें तें ताणें पाळलें. ताचे फाटल्यान तो खरोच गेलो. आमी तेच भाशेन येणें तेणें भोंवचें न्हय, दुसऱ्या नाका जाल्ले वस्तूंनी पडचें न्हय, पूण जेजूक एकवटोन सगल्या जाणांक तो जशे भाशेन आमकां पळयता ते भाशेन पळोवंक जाय. जोनफाक हें धाकटेंच भुरगें आसलेलें. 15व्या शेंकड्यान ताचो जल्म जालो आनी 13 वर्सांचें आसतना ताका आवाज भितरल्यान येवंक लागले आनी ते आवाज ताका सांगूंक लागले, तूं फ्रेंच फौज पळय आसा तिका तूं फुडाकार दी. हें धाकटुलें भुरगें, ते व्हडले दादले आसलेले, पूण हें ताचें सगळें घडलें आनी ताणें ऑर्लिन्स म्हणटा पळय इंग्लीश येताले तांकां ताणें सगळ्या जाणांक हारयले. ते म्हणूंक लागले हें केहें जावंक जाता. हें धाकटुलें भुरगें पूण ताचें सगळें पवित्र आत्मा आसलेलो. आनी ताणें मागीर चार्ल्स VII राजा करूंक ही संदी दिली आनी तो तिचें आयकतालो. पूण मागीर तिका दवरल्या उपरांत ताणें तिका एकदम नाकारली आनी ते पळय ताचे दुस्मान आसले, तिचे दुस्मान आसलेले, ताणें कितें केलें, तिका इंग्लीश लोकांक विकली आनी ते आतां सूट घेवंक सोदताले. म्हणटच तिका ती पिशी जाल्या म्हणून अशें एक निशेध मारलो आनी तिका जाळून उडयली. ती गाडेपण कोत्ता म्हणून.
अशें म्हणून चिंतूंक ना. पूण तशें जावंक ना. ती खरेंच देवाचे येवजणे प्रमाणे कोत्ताली आनी 19 वर्सांची आसतना तिका उजो लावन मारून उडयली. पूण ती फ्रांसाची पात्रोण जावन आसा आनी ती एक धाकटली पूण एक व्हडली सांत जावन आसा. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचें जिवीत हेणें तेणें घालचें न्ही, पूण जेजू सवे आमी घालया आनी घरांत पर्यंत सगळें बरेंपण दुसऱ्या पासत आमी करया. हें करच्याक सदांच जेजूक आमी हाजीर जावया. हात अशें वणट्येन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. सगळें आमचे भितर आहा तितलें सुस्कार भायर सोडटना जेजूचेर दवरया आनी तातूंतली आमकां सुटका मेळटली. आनी जशे भाशेन पावलून, जोन ऑफ आर्कान, बागेवन फ्रांसीस शावेरान आनी हेरा सांता भक्तांनी काळजीदारपणी आनी कसलीच आडखळ नासतना जेजूक ते परगटूंक लागले आपल्या जिवितांतल्यान. तेच भाशेन आमी तेंच करूंक आतां ही कृपा मागया. आनी सगळीं आमची इंतेसां खाजगी आसात तितलीं जेजूक ओपून दिवया. आमी हेरूय इंतेसां मनान दवरया ह्या मिसाचें आनी बाजिलिके पासून आमी मागया देवान जें येवजिल्लें आसा तें फुडें वचच्याक. कोरोना व्हायरसा पासत आमच्या आख्या देशा पासत आनी संवसारा पासत आमी देवा कडेन मागया. सोरपोदेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बेठवणेचें गायन घेवन सगळें आमचें जिवीत जेजूक आतां आमी बेठोवया. Ewa utora mi getla, taga mi sobab dila, sobab samdi chivitato, mogan kele betonito, bapa tuce utor mantau. Mogan tuka trifit momtau, Bapa tuce utor mantau. Mogan tuka trifit momtau, Bapa somor pile trifit, Taja tutrar bandun hardun, Hits bedonin Jesu vorfi, Atmia ce bolam cer deuta, Bapa tu ce iutor matau, Mogan tu ca trifit momtau, Bapa tu ce iutor matau, Mogan tu ca trifit momtau. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदाद देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानाचेर काकलुतीची दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळ जावं उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्व कालियान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिस्तांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पोदवेन स्वर्गांत चडलो अशी ताणेन केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर्व दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार Povit, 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 Tagbaranco survis portu. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवात, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाडताचो गोड पोरगोटुया तुझ्या घोरसार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर ह्या वेळार जीं कोरोना व्हायरसाक लागून मेलिल्लीं आसा वो मरतात तितल्यांची आमी आठवण करया त्या भायर कितलींचशीं जाणां ह्या दिसांनी बुकेंत मरतात तांकां सगळें बरेंपण मेळोंक ना कित्याक तीं मायग्रंट्स जावन आसात तो देवान तांकां राखल्या पुरो म्हूण मागया आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुज्या पोती बागयोन झुजे
घेवन दवरूंक दवत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां आपले मागणें शिकोवन तो आमचे सवें तें म्हणटा. सगलीं आमची देसां मनांत दवरया आनी ताका एकवटून आतां बरोबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरून दितांक पडले आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Jesu, moga dar, kitlo mowa liść amco, amcie sorshi, dis rat rauta, amka sambarzo loita, ta się bogor, yerkorasa, Sompurn priti kortolo, aplo sangat, amkadita, varto devik mogato. Aplo sangat, amkadita, varto devik mogato. गेदोनिया मुजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक
तें सगलें तुजे खुशे पोरमोणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी. आदल्यो रिती संपोवन सोडवणेच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयलें. तेच परी पोरण्या जिविताक पाठ करून तुज्या आत्म्यान पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सगल्यांक हांव देवा सोबें बरें मागता. तुमी दर दिसा मिसान वांटो घेतात, एकामेका पासत मागतात. देवाचो आशिर्वाद तुमचे सुबां पडूं. जे कोण आमकां मदत करतात तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. आनी सोरपुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आदाराचे माये तुगे माये मोगाळे पावंका तूं सांबाळंका तूं सांडू नाका गे मरणाच्या वेळार पावंका तूं सांबाळंका तूं सांडू नाका गे मरणाच्या वेळार. भोव भाग्योतांकवार मारयेक फ्रांसिस्क पाप साहेबाचे मागणे. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता. देवाचे भोव भाग्योत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येता. देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकळूतसार नदर आमचेर घाल. भोव भाग्योतांकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदोन कोत्तोल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटोल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसोरणी वांटोवचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तांक लागीं रावंक घडोना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशयी हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान भर. देवाचे आनी आमचे माये, हें व्हड संकोश्ट संपोवंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदेवंक देवा आमच्या काकुळतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या देवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तेल्यांक आनी गवळी कुसक्यान आनी शुभवर्तमानाक विस्वाशी रावन सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्योतांकवारी, हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विद्यानीक मोळार वावर कोत्तेल्या भावा भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शाती पावोवंक आदार जाय आसलेल्यांक जाणवायेन हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवची कर आनी लांब नोदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोव भाग्योत मारये,
झुजाची हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खोचोवचे सुवातेर फुडाराक असले व्हड संकश्ट वाटावचे खातीर बरो सोदवार करूंक पयशे खर्चोवंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सकट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय करतात ते संबोन उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या. आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेंत दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कश्टवंतल्याचे बुजवणे, तळमळटल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेंत तारणाची आनी बोरवाश्याची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शेरोणां येता. एकोणवाळे, मोगाळ आनी दुलोबांक वार मारये. आमेन. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्त पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोतेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामांक ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्ट पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. San Francisco